after our logistic policy, this is the first logistic park in the state of Goa. So henceforth the logistic industry will boom in the state of Goa. अशें म्हाका दिसता and this facility is a 2,25,000 square feet of total investment of the 100 crores of rupees investment in the state of Goa. This is a big facility. Second फेजींतल्यान आनीक 3,50,000 स्क्वेअर फीट लॉजिस्टिक पार्क हांगासर डेव्हलप करपाचें आसा. हांव तांकांय लागून तांचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी अशाच पद्दतीन स्टेटीत जर इंडस्ट्री ग्रो जावपाक जाय आसत जाल्यार डिफरंट वेंचर आमी सुरू करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. ओके, ताच्या खातीर तांचे खूब खूब हांव अभिनंदन करता. हाजो मेन थिंग इट इज गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट पॉलिसीत आमी 2023 आमी जी लॉजिस्टीक पॉलिसी केली ताच्याच खातीर तांकां इजी क्लियरन्स आनी बाकीचे सगळें तांकां एवेलेबल जालें. म्हाका दिसता ह्या लॉजिस्टीक फेसिलिटीच्या उपरांत वेर्ना आनी सरावंडींग इवन दो हाज्या खातीर तांकां खुबश्यो बऱ्यो फेसिलिटीज हांगासर एवेलेबल जातल्यो. मोर एंड मोर स्पेशली ज्या फार्मा इंडस्ट्री आनी जांकां एक्सपोर्ट करपाचें आसा त्यो इंडस्ट्री हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात आपली फेसिलिटीज ही वापरपाक शकतले. ऑलवेज आमी म्हणटा की न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो पर्यंत नवीन कितें तरी आयना तो पर्यंत अशा पद्दतीची इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट जावपाक शकना. बट त्या गव्हर्मेंटाची वन स्टेप जी लॉजिस्टीक पॉलिसी स्टार्ट करप दीस इज अ व्हेरी गूड डिसिजन आनी गूड पॉलिसी. ताच्याच खातीर हें तांकां पॉसिबल जालें. हेन्सफोर्थ ऑल्सो वील प्रमोट the logistic policy, logistic park, this type of, and it will give more boost for the industry. Once again, I am congratulating for Mr. Verma sir, logistic park, which is the first of its kind park which has developed, and especially both they are sitting here. So congratulations for them. Thank you.